घे हां चल चल. प्रोटेस्टा घेऊन कशी दिसता आमकां येवपा म्हळ्यार आमचें गोंय आमकां सांबाळूंक जाय. आमच्या भुरग्यांक आतां फुडले पिळगेक हे कांयच दिसपा ना. सगळीं झाडां बी कातरून काबार केल्यात आनी हे मिनिस्टर सगळे पयशा मुल्ल्यात. चड करून आमचे खाशेंतले आतां फिल्मॅरी आतां कॉमेस कोतलो पयशे दिवपाक. तो 500 रुपया घराको येयल म्हणटरी एकल्याक पयशे दिता. आतां सोमना एक पावटो घराको आपयतलो आनी पयशे दिवपाक तयार जातलो फिलीप मॅरी. आनी तसोच बाबू कवळेकारू बी आतां बाबू कवळेकार कॉमेस करता आपणा पयशे दिवपाक. सगळे आमचे बारीक एसटी लोक सगळे ब्लाम करता. जय हिंद. उजो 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 राजू रे होय राजू रे तू मोदी फाट पुढे चल मरे पुढे La Manisa! Gol! Uzo!
पुढे ड्रॉप करता सॉरी ड्रॉप थँक्यू तुका या प्रोटेस्टा घेऊन कसे दिसले भाई मस्त आयडिया आता गेलो मरे आता प्रोटेस्ट सायड म्हाका जायत बरो दिसता कितें एनर्जी मेळटा हो म्हाका सेकंड डे हांव मडकोसून जॉइन जाल्लो लोकल KTC कोसून आनी आयज पोतून हांव काणकोणचो एक्चुअली काणकोणसून आतां पोतून हिंगेन जॉइन जाला इतली एनर्जी मेळटा आनी तुमी जॉइन जावचें आमचें गोंय सांबाळपाक आमचें गोंय आमचें आतां गोंयकारां आतां घाटी आटी जिवची न्हू आमी सो हें सगळें लोकांनी मोठीं दवरचें आनी आमचे कोल रिवोल्टाक सपोर्ट करचो विवा गोवा आमकां जाय उलयता सांग तुका या प्रोटेस्टा घेऊन कशें दिसता बरें दिसता तूं खंयच्यान जॉइन जाला भाई खंयच्यान येयला तूं गारबंगोडाच्यान तुका ह्या गव्हर्मेंटाक कितें हें दिवन दिसता एक एडवायस म्हणजे कितें आसा लोकांची इतली हें आसा डिमांड आसा की कोळसो बी सगळो बंद करचो ते गव्हर्मेंटान मातशें आयकोचें ओके थँक्यू बाब आमकां नाका मिकी माउस फाटले लायन सिंगल राव दिवाण गेल्ले बोल रिवोल्ट उलयतलो तूं ना उजो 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 उलयतलो उजो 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 पप्पू कोणाचो गाडयांचो पंचायती कोणाचो गाडयांची सेक्रेटरी कोणाचे गाडयांचो लमाणी कोणाचे गाडयांचो सर तुम्ही उलयतले आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय
आमचे गोय आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमचे गोय आमकां जाय हे गोय गोंयकारांचे हे गोय गोंयकारांचे हे गोय गोंयकारांचे उजो उजो Uso! Vai uso! काय उलयतली आमकां प्रोटेस्टाक येवपाचे कशें दिसलें तुमकां? इट्स लायक बरें दिसलें आमकां हिंगा प्रोटेस्टाक जॉयन जावन जायते फावटी आमी चिंतताली गोंयांत कितें वायट चलत तेचेर निशेध मारपाक. सो फायनली वी आर देर टू प्रोटेस्ट. तुमी मॅम खंयच्यान येयल्या? फ्रॉम कुंकळें. मॅम तुमकां एक मॅसेज दिवपाक जाय गव्हर्मेंटाक जाल्यार कितें दितले तुमी? ती जाता तितलो आमचे गोंयकार म्हणल्यार सुसेगाद रावपाक सोदताय. आमकां आमगे पीस मातशें पिड्यार करनाका. आमगे पिळगी कितें आसा तेका एक बरें लायफ जाय आमकां. वॉट एवर वी सफर्ड आमगे भुरग्यांक नाका सफर जाल्लेले कोला लागून. सो मॅम तुमचे तरी थॉट्स आतां जे घरान बसून तेंच्या खातीर कितें घरान आसा तेंच्या खातीर कितें सांगपाक सोदता इच्छिता? ऑल शूड गीव अ ट्राय. सगळ्यांनी येवपाक जाय. थँक्यू मॅम. तुका प्रोटेस्टाक जॉईन जावन कशें दिसलें बाई? हे प्रोटेस्टाक जावन आमकां सारकें बरें दिसलें कित्याक आमी सगळे एकवटान भोंवताय म्हूण कळ्ळो का. सो हे प्रोटेस्टाक जॉईन जावन आमी सगळे एकवटान आहाय म्हूण आज दाखोवपाक मेळ्ळें की गोंयकार आज सगळे जाग जाले म्हूण. देखून हो प्रोटेस्ट इट इज नॉट बेस्ड ऑन एनी पार्टी ऑर एनीथिंग. सो ईच इंडिविज्युअल इज कम हियर टू से दॅट वी डू नॉट वॉन्ट कोल. So all the guys are here. This is Roslan, Shailesh. Okay, so we have come to protest against the coal revolt. Where you come For from? the coal revolt. Where you come from? We are from Wheeling. Welling. Yeah. What's the message you want to give to our government? The message to the government is they should think what they need to do because we have to safeguard this for our future generations. Okay, without the environment getting hurt, if things can be done, we should do that. Because you see, different countries are going without for renewable energy like water, like solar energy. So something like that should be taken care of. So they should rethink their stand on this coal, why people are protesting and for what reason. And what your request for fellow Goans? Request for fellow Goans is like we have to get together, we have to say that for what reason we need this. Okay, so we all need to stand together and see that we give a certain message to the government. That's the only thing. Thank you, bro. क्रांती हांगासर जावचे ना फुडाराक आमी ओगी रावचे ना आतां आमी तुका ह्या प्रोटेस्टाक येवन कशें दिसलें आनी तुजें प्रोटेस्टा कार्ड म्हाका पळोवन प्रोटेस्टा दुसऱ्या अवेरनेस दिवपाक जाय येवपाक हिंगा. दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हे तांकां दाखोवपाक जाय लोकांक आमचे गोंयकार तेणे भायर सरपाक जाय म्हूण घरांत उरले. सो उच करपाक जाय म्हूण हें कोता येवपा न्हू मुगे गव्हर्मेंट कोता येवपा न्हू कांय खबर ना कितें कोतो. डबल ट्रॅक कोता ताका खबर ना त्या ट्रॅकाचें कितें येता तें. तो डबल ट्रॅक करून वता ताका खबर ना कितें कोताय तें.
कसो कॉल येवपा ना तितू मागीर येतो कितें आनी कोत कितें जाता ना जाल्यार कांय खबर ना जाल्यार अरे कोण जाणा तूं कितें कर सांगपाक सोदता गव्हर्मेंटाक मॅसेज थ्रू तितून प्रोटेस्ट कोता तेका कळो जाय तो कोत तें रॉंग कोत म्हूण इट इज नॉट प्रायवेटायज कंपनी हॅज टू हेल्प ही हॅज टू फोकस ऑन द पीपल ऑफ गोवा थँक्यू थँक्यू बोल्या मुद्दो तुका कशें दिसलें ह्या प्रोटेस्टाक जॉयन बरं बस सारकें काटो सुद्दां उबू सोडटा लेवो सुद्दां आमच्यो तुका तुवें पयल्या भुरग्या भितर एनर्जी हय चड बरी आसा ते जे आयज ऑलमोस्ट 110 किलोमिटर सुमार चल्ले सगळे चडशे भुरगे चड सार पावर आहा गोंयकारां आमच्या भुरग्यांक सो तुजी मॅसेज गव्हर्मेंटाक कितें दिवंक सोदता तूं आमकां मनोज जाय थँक्यू दोघं जाण एकीच कडे भोंवताचे हां एकल्या फुडें एकल्या फाटल्यान दोन आमकां नाका मिकी माउस आमकां जायो फकत मनोज तुका दिसता ह्या प्रोटेस्टाक येवन कशें दिसता बाब बरें दिसता मास्क मातशें सकयल करता मास्क मातशें सकयल करता
गोंयकारांनो जागे जायात गोंयकारांनो जागे जायात गोंयकारांनो जागे जायात आमचे व्हॉलेंटियर्स कलेक्ट करतले सो प्लीज रिक्वेस्ट करता भायर उडोवचे न्ही प्लास्टिकच्यो बॉटल्यो दवरा आतां प्लीज कशें दिसलें तुका ह्या प्रोटेस्टाक जॉईन जावन एकदम बरें दिसता लोक वाडत आसा ते पळोवन खूब बरें दिसता पळोवपाक तूं मॅसेज कितें दिवपाक जाय गव्हर्मेंटाक जावं आमचे जे भुरगे जे लोक आमचे गोंयकार घरा बसता तांकां हांव एक रिक्वेस्ट करता की तुमी घरांच्यान भायर सरचे कित्याक इतले लोक पळोवन तरी इतली उमेद येता नाचपाक पांय सुद्दां दुखपाचें बंद जाल्लें आसा आनी खूब मजा येता चलपाक गव्हर्मेंटाक मॅसेज इतलेच की तुमचे खुर्चे सांबाळात एकटे 22 तुमचे खुर्चे सगळे वचपाचे आसा आनी आमी काडून घेतलेच उजो थँक्यू हां गव्हर्नमेंट मोदी माझ्या एडिशन आणला ना त्यांना इलेक्शन कमिशन रिक्वेस्ट करता तुका कळ्ळें की
शिवाजी बाब आयज तुमी क्रावड पण कशी दिसता. खरें म्हळ्यार एक वेगळी खुशालकाय आनी चलपाक येता ती म्हळ्यार रिव्होल्युशनरी गोवन्साची ही जी चळवळ आसा, ही पदयात्रा आसा, ही पदयात्रा इतली सिस्टमॅटीक चल्ल्या की जे प्रशासन आसा तें हाल्लें. पयले सुवातेर खूब बरें दिसता तें म्हणजे जो लोक ह्या रिव्होल्युशनाक भितर सामील जाला, ह्या चळवळीक भितर सामील जाला, तो कसलोच भेदभाव धरनासतना, कसलेच बंधन धरिनासतना आपल्या खुशेन आपल्या काळजांतल्यान जें कितें आपणाक दिसता गोंयचे खातीर तें पळोवन तो भायर सरला. दर एक मनीस आपल्याच्या विचारान फुडें सरला. दर एकल्याक दिसता की आमी आमचें गोंय सांबाळपाक जाय. एक खुशेची गजाल, जशें म्युजीक वाजता तें म्युजीक कसलेंय आसूं पूण जे ठेके आसता ते ठेके आमकां खूब कितें सांगून वता आनी खूब बरें दिसता. कारण हो जो आवाज आसा, हो आवाज, हो संगीताचो आवाज, हे जे ढोल तासो वाजता, ह्या ढोल ताशाचो आवाज आमकां गोंयकारांक एकठांय हाडटा. आमच्या गोंयकारां मदें एक वेगळी समजिकाय आसा. ही समजिकाय आमकां हितूंतल्यान दिश्टी पडटा. खरें म्हळ्यार खूब बरें. कारण आमी पळयत आसतना आमचे मदें ल्हान भुरगीं आसात, जाणटे आसात, तरणाटे आसात. आमचें जें प्रशासन आसा, ह्या 40 जाणांक प्रशासनांतल्या ह्या 40 जाणांक आमी निवडून दिल्यात. तांकां कितें दिसता की एक कोण तरी भुरगे हे कितें करतले, पूण आयज ह्या भुरग्यांनी गोंयकाराची काळजां जिखून घेतल्या. तुमी सदांच पयशे दिवन खंयच्याय मिटिंगेक लोकांक हाडटात, हें हांव लागींच्यान जाणा आनी हें हांव डायरेक्ट सांगपाक शकता. पूण हे जे लोक ह्या रेव्होल्युशनाक भितर सरल्या, ह्या पदयात्रेक भितर सरल्या, तर कसलोच भेदभाव धरिनासतना कोणाक पयशे दिले ना जावं कोणें फोर्स केलो ना. आपणाच्या खुशेन आनी उमेदीन जी उमेद पत्रादेवी सुरू जाल्ली ती आतां मेरेन तशीच आसा. एक आमी जेन्ना आमच्या कॉर्नर मिटिंगाक परमिशन मागताले तेन्ना आमकां ह्या मामलेदारांनी जावं डेप्युटी कलेक्टरान पासून सोंटायले. पुलीस सांगता आमी NOC तुमकां दिवची अशें म्हणून बरोवन धाडलां म्हणून. पूण पळोवपाक गेल्यार लास्टाक डेप्युटी कलेक्टरा कडल्यान तें रिजेक्ट जालां. पूण आयज परिस्थिती बदलल्या. आज 2 वरां भितर आमकां जेन्ना परमिशन मेळटा ह्या रॅलीक, ह्या पदयात्रेक, तेन्ना खूब खुशालकाय भोगता. म्हणजे ह्या प्रशासनाक इतली भिरांत पडल्या की जेणे करून फाल्यां खंयचोय गोंयकार अभिमानान सांगपाक शकता की बाबा रे तुमचें जालें, आतां तुमचो वेळ येयला, तुमी सुशेगाद बसपाचो. आमी पळयतात हें गोंय आमी चलयतात. ह्या रिव्होल्युशनाक रावून दर एक गोंयकार पेटला, उजो जाला. कोणाकूच तो भिना, कोणाकूय सांगता आपण रेव्होल्युशनरी गोवन्स, आमी ह्या पंगडाचे वांगडी. हो पंगड आमचो गोंयकारांचो पंगड. ह्या पंगडान सुद्दां कसलोच भेदभाव ना. कारण आमकां हायकमांड कोण ना, आमीच सगळे हायकमांड. हें गोंय कशें चलोवपाक जाय तें आमकां खबर आहा. हे हायकमांड कोण येतात आनी आपल्याक जाय तें सांगतात. हें आमी इतलो तेंप सोंसून घेतलां, पूण हेजे फुडें ना म्हळ्यार ना. कायदो आमकां कितें सांगता की आतां पेपराचेर आयकोंक येता की जिल्ला पंचायतीची इलेक्शनां आसात. कॉन्स्टिट्युशनाक पळोवपाक गेलें जाल्यार कितें तरी वेगळेंच आसा की 6 म्हयने तरी तें बंद उरलें जाल्यार 6 म्हयन्या उपरांत परत रिनॉमिनेशन फायल सगळो प्रोसेस परतून जावपाक जाय अशें कितें तरी दिश्टी पडटा आमकां. पूण आज आमी पळोवपाक गेले जाल्यार कोविडाक लागून जरी तरी हें बंद उरलें जाल्यार परत नॉमिनेशन परत सगळो प्रोसेस जाल्लो नाका काय, हो एक मोठो प्रश्न. हेचें उत्तर प्रशासनान आमकां दिवचें. कारण आमचें कॉन्स्टिट्युशनां आसा, हें कॉन्स्टिट्युशनांतलें कांयच चलना. जें लोकां खातीर चलयल्लें राज्य आसपाक जाय, ही लोकशाही म्हणटात, ही लोकशाही आमकां दिश्टी पडना. ही सगळी हुकूमशाही. आपल्याक जाय तें करप, आपल्याक जाय तें आमचें थापप. एक जे सागलमारा प्रोजेक्टांतल्या
एक गजाल हांव तुमकां सांगूंक सोदता की माजोड्डेच्यान ते फ्लायओव्हर मडगांव मेरेन हाडपाची तेंची तयार आसा आनी ह्या प्रोजेक्टाक सादारण 1000 कोटी रुपया खर्च करून ते हो हाडपाचो आसा ते भायर ते बेतूल एक शेटी बांदपाची आसा फातर बेतूल ते सगळे सायडीच्यान हो कोळसो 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 जेणे करून आमचें गोंय आसा हें कोळशान ते काबार करपाक सोदता आमी आयज गोंयकार उठला आनी इतलेंच तुमकां हांव सांगूंक सोदता की आयचो गोंयकार हो केन्नाच बंद रावपाचो ना ह्या रेवोल्युशनाक सुरवात जाल्या ह्या चळवळीक सुरवात जाल्या आनी हेचे पयलें पावल जे 15 रेविस्तान आमी पोळे मेरेन वचपाचो जो निर्णय घेतला हेजें सादारण 70% जे आमचें चलप आसा लोकांनी सहभाग करून हें पूर्ण जावपाक पावल्लें आसा फक्त एक 30 पासून म्हाका दिसता 20% कितें उरलां आसतलें हें आतां आमी चलत आसा आनी हें 1-2 दिसां भितर काबार जातलें खरें म्हळ्यार आजुनूय पासून जे कोणाक दिसता तेणी आपलें सगळें काम कुशीक दवरचें जे भशेन आमी कितल्याच जाणांनी आपलें काम कुशीक दवरलां सगळें कितें कुशीक दवरलां कारण जरी तर आमचें गोंय आमी आमचे पासून राखून दवरलें जाल्यार ह्या गोंयांत आमच्यांनी बरे भशेन पोट भरपाक जाता आमी बरे भशेन सुशेगाद जियोवपाक शकता हो तर कोळसो येयलो जाल्यार हो सुशेग आमचो काबार जातलो ह्या सुशेगाद ह्या कोळशान आमचें आरोग्य काबार जातलें आमचे कडेन पयसो आसपाचो ना आयज आमी गोंयकारांनी जागृत जावपाची गरज आसा आयज आमी गोंयकारांनी भायर सरपाची गरज आसा आनी हें आमचें माणकुलें सोबीत सुंदर जें गोंय आसा हें गोंय आमी राखून दवरपाची गरज आसा आमी गोंय आमच्या फुडले पिळगेक सांबाळपाची गरज आसा हांव परत तुमकां उलो मारना आजुनूय ह्या रेवोल्युशनान जे कोण भायर सरला ते ताबडतोब भायर सरचे आनी फुडलो प्रोग्राम आमचो तुमकां कळ्ळे उपरांत फाल्यां सुटी आसतली पोरां परत सुरू जातलें तेन्ना सगळ्यांनी मागता थोडें जें डिस्टन्स उरलां तें तरी चलपा खातीर तुमी भायर सरचे जेणे करून आमी सगळे जे रेवोल्युशन आसा ते जिखतले आनी झुजतले हो कोळसो आमी बंद केल्या शिवाय तशेंच रावचे ना उजो आमचे गोय आमकां जाय आमचे गोय आमकां जाय लेट्स रिवॉर्ड गोल रिवॉर्ड लेट्स रिवॉर्ड गोल रिवॉर्ड उजो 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 गोल रिवॉर्ड गोल रिवॉर्ड गोल रिवॉर्ड अदानी गो बॅक जिंदाल गो बॅक अदानी गो बॅक अदानी गो बॅक जिंदाल गो बॅक अदानी गो बॅक वेदांता गो बॅक वेदांता गो बॅक जिंदाल गो बॅक अदानी गो बॅक आमचे गोय आमकां जाय आमचे गोय आमकां जाय लेट्स रिवॉर्ड गोल रिवॉर्ड लेट्स रिवॉर्ड गोल रिवॉर्ड हळू हळू होल्ड द लाइन स्टॉप करा लाइन इज द लाइन लाइन मॅनेज करा बघा लाइन मॅनेज करा आता स्लोगन द्या लेट्स रिवॉर्ड गोल रिवॉर्ड लेट्स रिवॉर्ड गोल रिवॉर्ड लेट्स रिवॉर्ड गोल रिवॉर्ड से नो टू गोल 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 आमकां जाय आमकां जाय आमचे गोय आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमचे गोय आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमचे गोय आमकां जाय कोसो नाका झाडा जाय आमचे गोय आमकां जाय कोसो नाका झाडा जाय आमचे गोय आमकां जाय कोसो नाका झाडा जाय आमचे गोय आमकां जाय से नो टू गोल से नो टू गोल से नो टू गोल अदानी गो बॅक अदानी गो बॅक अदानी गो बॅक जिंदाल गो back Jindal go back Jindal go back Jindal go back
आमचे गोय आमचे गोय आमचे गोय आमचे गोय लेट्स रिवोल्ट लेट्स रिवोल्ट लेट्स रिवोल्ट लेट्स रिवोल्ट लेट्स रिवोल्ट लेट्स रिवोल्ट Uzo! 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 Adani! Go back! Adani! Go back! Zindal! Go back! Zindal! Go back! Vedanta! Go back! Vedanta! Go back! Save Molem! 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 आमचे गोय आमचे गोय सोबीत गोय सुंदर गोय आमचे गोय आमचे गोय मणकुली गोय मणकुली गोय आमचे गोय आमचे गोय आमचे गोय Say no to say no to say no to double tracking double tracking double tracking transmission line transmission line transmission line say no to let's revolt let's revolt let's revolt let's revolt let's revolt आमचे गोय आमचे गोय आमचे गोय सोबीत गोय आमचे गोय आमचे गोय GP. Right now the road is like I said, they want to
अनिश अनिश चालू मरे ते लाईव्ह चालू असतं त्यांचे ते हेजे असतात. आज आमी मातसो व्हडलो घेतला आतां हांगा सांगपाचो एकूच उद्देश म्हणल्यार की सगळे गोंयकार आतां भायर येवपाची गरज आसा. आज एक बारीकसो इशू जालो मडकय एरियेक. आज आमी थंय विजीट केले इस्पाट कंपनीक. थंय इतकें पोल्युशन आनी इतकें स्लग जे थंय उडयल्लो आसा आनी हाजे खूब वर्सां जालीं गांवचे जे लोक आसा ते थंय सदांच कंप्लेन करीत आसा पूण कांयच ताजो उपयोग ना. पूण आज जेन्ना आमी सगळे मेळून जेन्ना गांवकारी आनी आमचे समिती मेळून थंय आवाज उठोवपाक गेले जाल्यार खंय तरी एक पॉजिटीव रिस्पॉन्स मेळ्ळो. ताणें आमकां रिटर्न लेटर दिलें की 15 मे मेरेन ते सगळे क्लियर करपाचें ट्राय करतले. आनी आमी बीन तांकां एक हें दिलां की 10 वर्सांनी जावं. ताणें कितें तरी आश्वासन दिलें आनी कितें तरी आमकां प्रॉमीस केलें आनी रिटर्न दिलें ताणें आमकां की ते सगळे एरिया जी आहा स्लज जी उडयल्ली आहा इस्पाट कंपनी तेजी क्लियर करतले. प्लस पंचायतीची बीन खूब तितून जिम्मेदारी आहा की तेणें बीन हितून लक्ष दिवपाक पडटलें. कितें बरें काम आसा हें तुमी उठोवन जाणून जावपा जाय. तुमकां खबर आसपा जाय सगळ्यांनी उठपाची गरज आसा. आज म्हाका कितें पडलां काय तुका कितें बरें पडटा काय तेका कितें माल पडटा हो प्रश्न ना. पूण क्युमुलेटीव सगळे गोंयच्या लोकांनी उठपा जाय. एकजूट जावपा जाय. आपले डिफरन्सीस विसरून त्या डिफरन्सीस भरपूर आसतले ते मागीर सुद्दां सॉल्व करूं जाता. बट गोंया खातीर कितें बरें आसा आनी कितें वायट आसा हें जाणून घेवप आनी फक्त हेका लागून गोंया खातीर सगळ्यांनी एकवट येवप हें आज खूब गरजेचें आसा. परत एकदां हांव गोंयकारा कडेन मागता की आपले डिफरन्सीस पयस दवरात. वाड्यावयली डिफरन्सीस पयस दवरात आनी आपले गांवा खातीर आपले विलेजी खातीर तरी एक जायात आनी पळयात कितें आयडी सायडीन कितें चल्लां तें. देव बरें करूं. थँक्यू बाब. बरं
अवेअरनेस यात्रा आहे गोव्याचा अवसर करणार आहोत आणि लोकांना एक संदेश देणार आहोत लोकांना या चळवळीमध्ये जॉईन व्हायला पाहिजे ही चळवळीमध्ये भाग घ्यायला पाहिजे गोवा आहे जो गोवा आहे कोळसा गोव्यामध्ये आला जे लोक सगळे लोकांच्या होणार आहे आमचा गॅस नष्ट होणार आहे त्याच्याकरता आमचा मोठा जो बटन आहे ह्याच्यापेक्षा मोठी होण्याचा आज जी चळवळ आहे ती अजून मोठी होणार ट्रान्सफर करणार आहे त्याच्याबद्दल आम्ही केले एक जागरूकता लोकांमध्ये आणण्यात मोर दॅन 25,000 पेक्षा जास्त फॅमिली डिपेंडंट आहे टॅक्सीमध्ये